आता रिसंटली आमच्या नदरेक येयलेले जे माझी घर स्कीम हे आता ZP इलेक्शनाक तुमकां हिट जातले काय ना हेजेर तुजें कितें मत आसा? प्रत्यक्षान त्या स्किमीचो कितल्या गोंयकारांक कितल्या स्थानिकांक फायदो जातलो हेजेर सगळें अवलंबून आसा. आयज जर आमी पळयशीत जाल्यार स्कीम काडलेली आसा खरी, पूण किल्यान पंचायतीन एक एग्जाम्पल दिता हांव. किल्यान पंचायत मेंबर आमी आसा, हांव आसा, सोनल मालवणकर आसा, जावं आनीक आसा मेंबर्स. पंचायतीन फॉर्मां अवेलेबल ना, पंचायतीन फॉर्मां अवेलेबल ना स्किमीची. जावं आमचे पंचायत मेंबर्स आसा तांकां कांय इन्फॉर्मेशन ना. मागीर ही लोकां पर्यंत स्किमी पावतल्यो कश्यो? म्हणजे लोकांनी यांच्या दारांनी येवपाचें. म्हाजें घर न्हू, म्हाजें दार. आमदार म्हणटा जायत की म्हाजें दार, म्हाज्या दारान येयात तुमी, म्हाज्या घरान, म्हाजें घर न्हू, म्हाज्या दारान येयात तुमी, हांव तुमकां फॉर्मां दिता, अशें जावंक शकना. म्हाका दिसता जर खऱ्या अर्थान जर ह्यो स्किमी बऱ्यो जर आसा, गोंयकारांक जर फायदो आसा जाल्यार त्यो स्किमी पंचायतींच्यान लोकां मार्फत पावोवंक जाय. कित्याक सगळ्या मतदारसंघांच्या लोकांक म्हाज्या दारान यो हें सांगप बरोबर म्हाका दिसना. ओके. प्रतीक्षा मॅडम, एक प्रश्न तुमच्या खातीर आसा. तुमी आतां महिला काँग्रेस लिडर, वायस प्रेसिडेंट. तर जेन्ना कॅम्पेन आसता खंयसर आतां पब्लीक मिटिंग्स जाता आनी त्या मिटिंगेक जो तुमचो ओपोनंट जो आसा तो म्हणटा गोंयची उदरगत जालेली आसा, गोंयान प्रोग्रेस जाल्लेले आसा, गोंयकार आतां फुडें सरता. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ओपोनंट म्हणटा पळय तांकां एक्चुअल तेंच्यांनी थ्रू एक्शन कांयच प्रूव केल्लें ना, म्हणून तांकां परत परत म्हाका दिसता हें म्हणचें पडटा की आमी उदरगत केला, आमी गोंयचें कितें परिवर्तन केल्लें आसा. तुमी म्हटलेल्या भशेन आत्तां ओदो तेंच्यांनी पॅम्पलेट छापला, रिपोर्ट कार्ड कसो केला. इतलें जर कार्य खरेंच केल्लें आसलें जाल्यार एक्चुअल रिपोर्ट कार्ड प्रिंट आवट करून दिवपाची गरजूच पडची नासली. तेंच्यांनी कांय केल्लेंच ना, सो म्हणून तांकां आतां बेश्टे फोटो घालून एक कार्ड करचें पडटा दाखोवपाक की आपूण बाबा कितें कितें केलां. आनी हो पक्ष आसा पळय भारतीय जुमला पार्टी, हो पक्ष फक्त जुमलेबाज आनी एक नंबर फटिंगपणा करपाक सारको नंबर 1 आसा. हे म्हाजें घर आसूं काय कसली हेंच्यो स्कीम आनी योजना आसूं की कितें उदरगत करता म्हणटा पळय ते हे सगळ्या लोकांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. हे फक्त फटिंगपणाच्यो स्किमी हाडटा आनी सारके तुमी टायमींग पळय, इलेक्शन आसता तेन्ना तेंचे खंयची तरी नवीन स्कीम येता फक्त लोकांक पिशान काडपाक आनी वोट. ते तांकां दिसता की आमी अशें करून वोट बँक आमची खूश करतले म्हणून. पण लोकांकूय सगळ्यांक कळून चुकलेले आसा आनी लोकूय हुशार आसात. वोटर्सांनी ह्या टायमार पळयल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टीन कशें हेच्या पयलीं वेगळी वेगळी स्किमीची नांवां हाडलेन उदरगत करता. हे स्वावलंबी, आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर गोंय अशें म्हणटा पळय तेन्ना आतां सगळ्या ह्या भाजपच्या मंत्र्यांक, CMांक लज दिसूंक जाय. अशें उलोवपाक सुद्दां लज दिसूंक जाय. व्हडली व्हडली उतरां फक्त भाशणांनी उलयतात ते आनी मोठे मोठे एअर कंडिशन हॉलांनी अशे व्हडले इव्हेंट करता आनी ती भाशणां दिता. एक्चुअल रस्त्यार येवन पळय रस्तोच ना, रस्तो चलपाक लोकांक ना आनी कसली उदरगत तुमी उलयता. हे सगळे एक व्हडले जुमला आसा फक्त वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक आनी लोकांचे मत मेळपाक. पण लोकांक कळलेलें आसा की ही सगळी फटिंगपणां चल्ला आनी इलेक्शन सोंपलें तशें कांय मेळपाचें ना, टाय फिश जातले लोकांचे. म्हाजो लास्ट प्रश्न आसा मॅडम, ZP कॅन्डिडेटा खातीर कितें अपील करूंक सोदता जनतेक? हांव सोनल मालवणकर, रेज मार्कस कॉन्स्टिट्युएन्सी ZP कॅन्डिडेट. तुमचे कडेन काळजांच्यान मनांच्यान नमस्कार करून तुमचे कडेन मागता की तुमकां तुमचे बहुसंख्य मत म्हाका दिवन एक बरो कॅन्डिडेट तुमकां फुडें तुमचे कडेन वोट मागता तेन्ना तुमी तुमचे 20 तारखेर बहुसंख्य मतां भायर सरून म्हाका वोट दिवन जिखून हाडात. थँक्यू. थँक्यू. हे तुमी सगळे लाईव्ह पळयताले गोवा रिपब्लीक 24 तास. जाता तितको व्हिडिओ शेअर करचो, लायक करचो. देव बरें करूं.